नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार। हांव गौरीश बामणकर। टी टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरांपयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर। गोंयच्या फार्मा कंपनीची महाराष्ट्रात नोकर भरती। गोंयकारांच्या हक्काच्यो नोकऱ्यो भायल्यांक दिवपाचो प्रकार विरोधकांचो सरकाराचेर फारपेट। नव्या कायद्यांक लागून कमी वेळात न्यायालयांत प्रकरणां जातली सुटावी। पुलीस महानिरीक्षक ओमवीर सिंगाची म्हायती। दिव्यांग विद्यार्थ्यांक खंयचीय शिक्षणीक संस्था इयत्ता 12वी मेरेन प्रवेश न्हयकारूंक शकना। अशें केल्यार 2016 कायद्या खाला जावं येता दंडात्मक कारवाय। गोंय दिव्यांग संघटनेचे अध्यक्ष एल्विनो डिसाची म्हायती। काणकोणच्या भर बाजारांतले भौशीक सुलभ शौचालय बंद। लोकांची गैरसोय बेगीन दुरुस्त करचे अशें थळाव्यांची मागणी। पावसाक लागून राजधानी पणजे बुडची न्हय ह्या खातीर सगळी यंत्रणा आसात सज्ज। कमिशनर क्लॅन मदेराची म्हायती। गटारां उसबुपाचें काम 90% पुराय, पूण हेर कामां पुराय जाय मेरेन पणजे बुडटली काय ना हें सांगप कठीण। सिंगापूर एअरलायन्साच्या विमानात अचानक जाल्ल्या टर्ब्युलन्साक लागून बँकॉक करचे पडले इमर्जन्सी लँडिंग। ह्या घडणुकेंत 30 प्रवासी जखमी। आनी आतां खबरो विस्तारांत। 1 जुलैच्यान लागू जावपी नव्या कायद्यांक लागून उण्यांत उण्या वेळात खटल्यांचो निकाल लावपाक मजत जातली। पळून गेल्ले गुन्यांवकार देशा भायर लेगीत खंयच लिपून रावपाक शकचे नात अशें पुलीस महानिरीक्षक ओमवीर सिंग हाणें सांगलें। Of Press Information Bureau, I welcome you all the media persons, police persons. नए कानूनों में किस प्रकार से हम जनता तक अपनी बात पहुंचाएं ताकि 1 जुलाई से पहले जनता भी इस योग्य हो जाए कि इन नए कानूनों के इम्प्लीमेंटेशन में देश में कोई तकलीफ ना हो। इसमें आपका बहुत बड़ा योगदान है। और वी वर वन अमंग्स द पायनियर, गोवा वाज वन अमंग्स द पायनियर बिकॉज ऑफ यू पीपल, दैट पीपल हैव कम टू नो दैट वी आर गोइंग टू इम्प्लीमेंट न्यू लॉज। के तारीख पे तारीख बॉलीवुड मूवी का बहुत ही फेमस डायलॉग था। इस पर भी इस नए कानून ने बंधन लगा दिया है। 3 बार से ज्यादा कोई भी एडवोकेट, चाहे वो डिफेंस हो या प्रोसिक्यूशन है, एडजर्नमेंट नहीं दे सकते। भगोड़े जो बड़े बड़े अपराध करके देश से भाग जाते थे, या गोवा से भाग जाते थे या डिस्ट्रिक्ट से भाग जाते थे, और उनके अभाव में ट्रायल शुरू ही नहीं हो पाता था, अब उसके लिए भी कानून है। प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर यदि कोर्ट में पेश नहीं हो रहा है तो उसके एब्सेंस में ट्रायल कंटिन्यू करेगा एंड कोर्ट कैन गिव द जजमेंट एंड वर्डिक्ट बेस्ड ऑन द अवेलेबल एविडेंस। एक और बड़ा काम हो रहा है, वो है देश में 90 राष्ट्रों के साथ में एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी का टारगेट है, और विद इन 1 ईयर मुझे उम्मीद है कि जिस तरह से हमारा देश तरक्की कर रहा है, यूएन के तमाम मेंबर्स के साथ हमारी एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी होगी। प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर यहां से भाग करके दुनिया में कहीं छिप नहीं पाएगा। ये नए कानून की ताकत है। नए कानूनों के इंप्लीमेंटेशन में भी टेक्निकल ग्लिचेज आएंगी। मैं ये नहीं कहता कि हम बिल्कुल सीमलेसली इसको इंप्लीमेंट कर देंगे, लेकिन शुरुआत करने के लिए भारत सरकार से हमको 14 करोड़ रुपए ऑलरेडी अप्रूव हो गया है, और करीब इतना ही पैसा हमें स्टेट गवर्नमेंट से मिल जाएगा, जिसका सीएम साहब ने एग्री कर लिया है। बहुत जल्द हमें मिल जाएगा, और हमें यकीन है कि आप सबके साथ में मिलकर के फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है नए कानूनों को इंप्लीमेंट करने के लिए, क्योंकि जिन केसेस में भी 7 साल से ज्यादा की सजा का प्रावधान है, वहां पर फॉरेंसिक टीम मतलब एक्सपर्ट टीम का आना कंपलसरी है, और उनको एविडेंस रिकॉर्डिंग वहीं पर करनी है।
दिव्यांग विद्यार्थ्यांक खंयचीय शैक्षणिक संस्था इयत्ता 12वी मेरेन प्रवेश न्हयकारूंक शकना. अशें केल्यार दिव्यांगां खातीरच्या 216 कायद्या खाला दंडात्मक कारवाय जावंक शकता अशी माहिती गोंय दिव्यांग संघटनेचे अध्यक्ष एल्विनो डिसा हाणें दिली. त्याच प्रमाण सगळ्या शिक्षण संस्थांनी दिव्यांग विद्यार्थ्यांक 5% आरक्षण दिवचे तशेंच गरजेच्यो सोय सुविधा उपलब्ध करून दिवपाकूय तितले सक्तीचे अशें एल्विनो डिसा हाणें सांगलें. We would like to inform the schools and colleges that the Rights of Persons with Disabilities Act 2016 mandates that schools up to standard 12 cannot deny admission to students with disability cannot deny students with disability on the grounds of their disability. So we request all schools up to standard 12 to accept children with disability. Schools are also supposed to provide accessible barrier-free access to the students with disability. Colleges also have to provide barrier-free access and reasonable accommodation to students with disability up to standard 12. Colleges, professional colleges have to maintain a 5% reservation for students with disabilities as mandated under the Disabilities Act. Any school, any colleges not enforcing these guidelines under the Rights of Persons with Disabilities Act will have to face penal action. We request parents to bring to our notice any instances where schools and colleges have denied admission to their students with disability on the grounds of disability, so that we can take it up with the State Disability Commissioner. Today there are many students with disability who have completed their education in the normal schools, normal colleges, and they have gone on to become professionals like doctors, engineers, lawyers, teachers, financial consultants. Okay, so if we do not give a chance to them in the regular schools and colleges, we are denying persons with disability from becoming professionals. Hence, we urge schools and colleges not to deny admission to students with disability on the grounds of their disability. In case they need any assistance in providing inclusive education, they are most welcome to contact us. एके वटेन सरकार स्वच्छ भारत अभियान चलयता जाल्यार कोणाच्या घरांत शौचालय ना तांकां नव्यान टॉयलेटी बांदून दिता. मात दुसरे वटेन काणकोण बाजारांतली परिस्थिती वेगळीच आसा. बाजारांतलो भौशीक शौचालय फाटल्या कांय दिसां सावन बंद आसा. पळोवयात खासा रिपोर्ट. काणकोणच्या बाजारांतलो हो भौशीक सुलभ शौचालय फाटले कितलेशेच दीस जाले हो शौचालय बंद आसा. काणकोणच्या चावडी बाजारात हो एकमेव शौचालय आशिल्ल्यान बाजारात येवपी लोकांची तशेंच पर्यटकांची गैरसोय जाल्या. शौचालय बंद आशिल्ल्यान कांय लोक भायरूच शौच करतात, ताका लागून वाठारात घाणीचे साम्राज्य निर्माण जाला. देखून पालिकेन हातून लक्ष घालून हो भौशीक सुलभ शौचालय दुरुस्त करचो म्हूण थळाव्यांची मागणी. आनी टॉयलेटी म्हणल्यार आमगे काणकोण मतदारसंघात 7 पंचायती आनी 1 नगरपालिका हातूंत भितर मेन बाजाराक लोक शॉपिंग करपाक येवपी हें एकूच ठिकाण चावडी म्हणून बाजार. आनी ह्या बाजारात एकूच हें सुलभ शौचालयाचें एक टॉयलेट आसा. आनी हांगा सद्याक रावपाक जायना परिस्थिती. 15 दीस जाले की हांगा घाण अशी पडला. आमगे ते टॉयलेट बंद आसा, कोण ना. लोक मागीर भायर घाटी जे आवटसायडर सादी घाटी हांगाच काही संडासांनी मुतून वतात. घाणीन हांगा रावपाक जायना. आनी ह्या परिस्थितीन आतां 15 दीस जाले आमी नगरपालिकेच्या नगराध्यक्षाक सांगलें आसा, कळयलें. आनी तांणे वयर तांकां पळोवन PWDची तांगे कळ्ळें अप्रुवल 21 तांगे सेक्शन खंयचे हातूंतले PWDचे 21 तांगे अप्रुवल मेळचें अशें सांगतो. आनी त्या प्रमाणे काम चालू जायना. नवी हें केल्लें नवे बंद आहाय. सद्या बंद आसून 15 दीस जाले. घाण हांगा सोंसपाक जायना. आनी पालिकेक बाजारात येवपी हे लोकांचे बायल मनीस आहात, किडनी पेशंट म्हण आहात, ते कोण येतात दादले मनीस खंय वचून आपल्या करूं शकता. डायबिटीज पेशंट आहात. आनी ह्या लोकांक हांगा कडेन आमकां भरपूर हाल जाता सामके. ही मेन चावडी जाल्ल्यान चावडेर जे व्यापारी आसा, जे गिरायक येता त्या गिरायका खातीर ही सुलभ शौचालय खूब बऱ्या पडटाली. ज्या दुकानांनी जी लेडीज रावता त्या लेडिसांकय ह्या सुलभ शौचालय वचपाक बऱ्या पडटलें. आनी गेली 15 दीस हे सुलभ शौचालय बंद आसल्यान आतां जे व्यापारी आसा किंवा ती काणकोण बाजारात जे गिरायक येता त्या गिरायकाक सद्याक सुलभ शौचालयाचे किंवा प्रसाधन गृहाचे उपयोग जायना. त्या खातीर आमी मागणी केल्ली की ही सुलभ शौचालय उदकी उरचें.
ह्या सुलभ शौचालयात जे साफसफाई करपाचे सुलभ शौचालयाचे जे कामगार उरतात ते 5 दीस रावता आनी मागीर पळ मारता पूण ते तेमचेर कोणाचेंच नियंत्रण ना. जे सुलभ शौचालय इंटरनॅशनल म्हणटा पळय त्या सुलभ शौचालय इंटरनॅशनलाचो हांगा कांयच उपयोग जायना. काणकोण म्युन्सिपाल्टीन हें बांदून दिल्लें आनी तेणें मेंटेनन्स तेणें पळोवपाचें, सगळी स्वच्छताय तेमी दवरपाचें तेजी उद्देश आसलो. पूण तो उद्देश अजून सफल जालो दिश्टी पडना. आनीक तो सफल जावचो आनी लोकांक त्यो सुविधा मेळच्यो त्या खातीर सुलभ शौचालय इंटरनॅशनलाक काणकोण म्युन्सिपाल्टीचे जे संबंदीत जे अधिकारी आसात तेणें तांकां कळोवचें आनी हें सुलभ शौचालय परत सुरू करपा लावचें. पेशाब करने के लिए है तो दिख रहे सब बंद है, लेटिन करना था हमको, तो कैसे चलेगा? अब कैसे होएगा? अब कहाँ पे जाऊँ? ना लोग आता है इधर. आता है ना, अरे मैं खुद आता हूँ, मैं सुबह आता हूँ चाय पीने के लिए तो पहले आता हूँ इधर. ये कहाँ पे है एग्जैक्ट? ये चावड़ी चावड़ी पे. तो हमको चाहिए क्या? बाथरूम चालू चाहिए. ये बाजारपेट में यही है हाँ, नजदीक है. हाँ. एका वटेच्यान सरकार स्वच्छ भारत अभियान चलयता. ज्यांचे कडेन संडास ना तांकां संडास बांदून दिता, शौच भायर करनाका म्हणटा. पूण काणकोण पयले कडेन अशें दिसून येता की लोकांक प्रवृत्त करता शौच आनी मूत्र विसर्जन भायर करपाक. हो जावन आसा काणकोणचो टॉयलेट काणकोणच्या भर बाजारांत आसा आनी लोकांक लागीं तशी सुविधा ना. हांगा ट्युरिस्ट येतात, दुकानकार आसा, तांकां शौच करपाक दुसरी जागा ना. हो टॉयलेट जो आसा तो म्युन्सिपाल्टी मेंटेनन्स करताली. जेन्ना म्युन्सिपाल्टीचे आमी चेअरपर्सन आतां विचारलें तेणें सांगलां ही टाकी परत परत भरता, ताका लागून हेजें काम चालू आसा. पूण हांगा जो पळय कोण टॉयलेट जो मेंटेन करता तेजें जे कंट्रोल हांगा सारकें ना अशें लोकांचें म्हणणें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकार. पणजे वर्सावळी प्रमाण बुडची न्हय म्हणून पणजे महानगरपालिकेन मुख्य सचिवांक पत्र बरोवन सांतिनेज आनी अवरे खाडींतलो गाळ बेगिनातले बेगीन उसोवपाचो अशी मागणी केल्या. तशेंच मिरामार भागात उदक साचता ते बंद जावपाक मिरामार ते कांपाल खेळा खात्या मेरेन नवीन गटार करपाची मागणी पणजे महानगरपालिकेन सरकारा कडेन केल्या अशी माहिती कमिशनर क्लॅन मदेरान गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना दिली. पणजे वर्सावळी प्रमाण बुडची न्ही म्हणून पणजे महानगरपालिकेन मुख्य सचिवांक पत्र बरोवन सांतिनेज आनी ओवरे खाडींतलो गाळ बेगिनात बेगीन उसपावपाची मागणी केल्या. हालींच सापडिल्ली पुर्तुगेज कालीन गटारां सार्वजनीक बांदकाम खातें आनी उदका स्रोत खात्याच्या वतीन बांदून दिवपाची मागणी पणजे महानगरपालिकेन केल्या अशी माहिती कमिशनर क्लॅन मेदेरा आनी गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना दिली. त्या शिवाय पणजे बुडची न्ही म्हणून हेवी ड्युटी उदकाचे पंप तयार दवरतले. उदक भरलें जाल्यार ह्या पंपा वरवीं हें उदक न्हंयत खाली करतले अशें तांणी सांगलें. 90% of the desilting has been completed by CCP of the municipal drains which are there. We have also written to WRD to undertake desilting of the nalas which are there in creeks in Panjim. See what happens is that the municipal drains they empty into the creeks and the nalas which are there. Now these nalas and creeks are supposed to carry the water to the river. So that desilting has to be carried out. So we have written letters to WRD requesting them to take up that work. Also, like on 18 June Road and in front of CCP and all, there is a drain, old drain, Portuguese era drain, which connects to the Mandavi River. So recently, the Honorable Mayor has written a note to the Honorable Chief Secretary requesting that either PWD or WRD should take up this work of reconstructing this old drain which is there. It's quite a deep drain, a massive drain which carries water which comes from Altin right to the Mandovi River. So if that drain is constructed, all this perennial waterlogging you see sorry on 18 June Road will get solved. रोखडोच येवपा आशिल्ल्या मॉन्सूनाक तोंड दिवपा खातीर पणजी महानगरपालिकेच्या कार्यक्षेत्रांत येतल्या गटारां उसपुपाचें काम 90% पुराय जालां अशें तांणी सांगलें. पूण जो पर्यंत वयली कामां जायना तो पर्यंत पणजी बुडपाचे प्रकार थांबतले काय ना हें सांगप शक्य ना. ओवरे खाडीच्या तोंडार माती साचल्या जाका लागून पावसांत पाटो बुडटा. हो गाळ काडटकीच पाटो बुडपाचे प्रकारूय थांबतले अशेंय तांणी सांगलें. Waterlogging in Miramar which takes place in Stella Maris, there waterlogging takes place. The natural slope over there is from Miramar Circle towards to the sports department. At sports department, next to the sports department, there is a creek which connects to the Mandovi River. So again, a note has been moved by the Honorable Mayor to the Chief Secretary, requesting to take up that work, construction of a drain from Miramar Circle to sports department. That is a natural slope, that's a natural gradient. So once that drain is constructed, the water which comes at Miramar Circle and those colonies over there, that water will flow
here to this creek which is there next to the sports department. Now that creek will have to be taken up by WRT because it's under them. So these works, once they are carried out, the problem of flooding or water logging, as you see, will get solved. Now currently what we intend to do, I mean that train may not come up before rain, it's not possible. So the technical cell is going to keep heavy duty pumps, maybe at collectorate wherever possible there, to pull out the water. So if those pumps are put, if the water remains for 30 minutes over here, if the pumps are put, maybe within 5 minutes the water will get pulled out and it will be released into the river. Also, we have asked for dredging, desilting of the Ore Creek so as to reduce flooding or water logging in Pato area, those areas, because there, as we have seen, the water from Pato which flows to the creek gets obstructed because of heavy silt at the mouth of the drains over there. So we had written to Captain of Ports. They have said they cannot take up the work. They said approach WRD. We have written to these concerned departments. So as far as desilting is done, carried out, municipal people have carried out desilting of the drains which are under our control and jurisdiction. We have requested other agencies also to do their work. So we have requested Smart City Corporation also to pick up certain measures to mitigate these issues. गोमंतक टीव्ही खातीर सिनियर जर्नलिस्ट नीरज नायक. सिंगापूर एअरलायन्साच्या विमानात अचानक जाल्ल्या टर्ब्युलन्साक लागून एकल्याक मरण जाल्यार 30 प्रवासी जखमी. पळयात पुराय बातमी. हो पळयात सिंगापूर एअरलायन्सात अचानक जाल्ल्या टर्ब्युलन्साचो परिणाम. ह्या घडणुकेत एकल्याक मरण आयलें जाल्यार 30 प्रवासी जखमी जाले. हे विमान लंडन सावन सिंगापूर वताले, मात टर्ब्युलन्साच्या कारणान बँकॉकाक इमर्जन्सी लँडिंग करचें पडलें. मरण आयिल्लो प्रवासी 73 वर्सांचो जाणटो आशिल्लो. टर्ब्युलन्साक लागून घडये ताका काळजाचो आताक येवन मरण आयिल्ल्याचो दुबाव उक्तायतात. हो टर्ब्युलन्स अकस्मात जाल्ल्यान प्रवाशांक सीट बेल्ट घालपाची सुचोवणी लेगीत दिवपाक शक्य जालें ना, जाका लागून साबार प्रवाशी तशेंच कॅबिन क्रू जखमी जाले अशें एअरलायन्साच्या अधिकाऱ्यांनी कळीत केलें. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कोकण रेल्वेन खर तिकेट तपासणी करपाचेर भर दिल्ल्यान ह्या तपासणीक लागून फाटल्या एप्रिल म्हयन्यासावन वट्ट 15,129 तिकेट नासतना रेल्वेन प्रवास करपी प्रवाशांक ख्यास्त केला. कोकण रेल्वेन आतां मेरेन ह्या दंडांतल्यान सगळ्यांत चड म्हणजेच सुमार 2.69 कोटी रुपया वसूल केल्यात. रेल्वे प्रवाशांनी योग्य आणि वैध तिकेट घेवन प्रवास करचो अशें आवाहन कोकण रेल्वेन केलां. Konkan Railway has been continuously conducting intensive ticket checking drives in the trains as well as all of its stations. So as a result of this, in the April 2024, total 15,129 irregular travelers, unauthorized passengers were detected, and a penalty of rupees 2.69 crores was collected from that. This is the highest ever fine collected from unauthorized illegal travelers over Konkan Railway. Konkan Railway urges the passenger to travel with proper valid journey tickets, or if at all they are visiting station, they should buy a proper platform ticket. नवे शिक्षणीक धोरण ह्या वर्सा फक्त 9वे खातीर लागू करतले. फुडल्या वर्सा 3रे, 6वेक आणि 10वे खातीर नव्या शिक्षणीक धोरणा प्रमाण अभ्यासक्रम लागू करतले. जाल्यार 2027 ते 28 मेरेन सगळ्या यत्तांक खातीर अभ्यासक्रम लागू करपाचो उद्देश आशिल्ल्याचे शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकरान सांगले. 3रे, 6वे आणि 10वे खातीर नव्या शिक्षणीक धोरणा प्रमाण फुडल्या वर्सा अभ्यासक्रम लागू करतले अशें शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकार हांणी सांगले. महत्वाची गजाल म्हळ्यार विद्यार्थ्याक भाशेची सक्ती आसची ना. खंयची एक विदेशी आणि 2 भारतीय भाषा घेवपाची विद्यार्थ्याक मेकळीक आसतली. दुसरे वटेन प्रश्न पत्रिकेत 50% MCQs आसतले. खंय ह्या वर्साक NEP जे एकेडमिक स्ट्रक्चर जे आसा, गेल्या वर्साक आमी फाउंडेशन लेवलाचेर सुरू केल्लें. ह्या वर्साक आमी
सेकंडरी लेवलीचेर म्हळ्यार 9वेक सुरू करतात. आतां ह्या वर्साक जेन्ना आमी 9वेक सुरू करतले, फुडल्या वर्साक आमी 6वेक आनी 3रेक सुरू करतले. म्हळ्यार हे सुरू करपा फाटलो ताका एक पॅटर्न आसा. मात ह्याच वर्साक कित्याक आनी हांगाच कित्याक 9वेक हें सांगपा खातीर हांव तुमकां सांगता. फुडल्या वर्स ज्या वर्साक आमी गेल्ल्या वर्साक 5वेक सुरू केल्ल्यान ह्या वर्साक गेल्ल्या वर्साक फावंडेशन 1 सुरू केल्ल्यान ह्या वर्साक फावंडेशन 2 जातलें सुरू. मागीर तेजे फुडल्या वर्साक फावंडेशन 3 जातलें. तेजे फुडल्या वर्साक फावंडेशन 4 आनी मागीर फावंडेशन 5. तशेंच फुडल्या वर्सा सावन आमचें 3रेक सुरू जातलें. तेजे फुडल्या वर्साक 4थेक आनी तेजे फुडल्या वर्साक 5वेक. ह्या वर्साक 9वेक, फुडल्या वर्साक 10वेक, मागीर 11वेक, मागीर 12वेक. अशें आमी जेन्ना करतले तेन्ना तुमी जर कॅल्क्युलेट केलें जाल्यार तुमकां लक्षांत येतलें 27-28 ह्या वर्साक, इयर 27-28 ह्या वर्साक आमी सगळें कवर करतले. आतां 9वेक 3 लँग्वेजी आसतल्यो. पयल्योय 3 लँग्वेजी आशिल्ल्यो. 3 लँग्वेज फॉर्म्युला पयलेय आशिल्लो. पूण आतांचो फॉर्म्युला आनी पयलींचो फॉर्म्युला हितून फरक इतलो की पयलें फर्स्ट लँग्वेज, सेकंड लँग्वेज आनी थर्ड लँग्वेज आशिल्ली. आतां फर्स्ट लँग्वेज, सेकंड लँग्वेज, थर्ड लँग्वेज नासतली तर 3 लँग्वेजी एट पास. 3 लँग्वेजी बरोबरच एकाच स्टँडर्डान आसतली. एकाच बरोबर एकाच तितलीच वेटेज आसतली 3 लँग्वेजी. आतां ह्यो 3 लँग्वेजी ज्यो आसात, एक लँग्वेज फॉरेन लँग्वेज म्हणल्यार ती इंग्लीश आमी दवरला हांगा, आनी 2 लँग्वेजी ज्यो आसात त्यो खंयच्योय 2 इंडियन लँग्वेजी, खंयच्योय 2 इंडियन लँग्वेजी घेवपाक जाता. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. लयराई देवीच्या होमकुंडा विशीं सोशल मिडियाचेर लोकांच्यो भावना दुखोवपी पोस्ट केल्ले चलयेक अटक करपाची लोकांनी परतून मागणी केल्या. चलयेचेर कारवाय केली ना जाल्यार अस्नोडा जंक्शन आडयतले अशी शिटकावणी म्हापशा पुलीस स्टेशनाचेर जमिल्ल्या लयराई देवीच्या भक्तांनी केली. लयराई देवीचे जात्रेविशीं सोशल मिडियाचेर लोकांच्यो भावना दुखावपी पोस्ट करपी चलयेक अटक करपाची मागणी घेवन कांय भक्तगण परतून म्हापसा पुलीस स्टेशनात आयिल्ले. चलयेच्या आवयन ह्या प्रकाराचेर हात जोडून माफी मागिल्ली. तरीकूय भक्तगण धादोशी नात. ह्या प्रकाराक 8 दीस जाले तरी पुलिसांनी योग्य कारवाय करूंक नाशिल्ल्यान तिडकिल्या भक्तगणांनी परतून पुलीस स्टेशनात येवन चेडवाक अटक करपाची मागणी केली. चेडवाचेर कारवाय जाय मेरेन कशेच ओगी रावचे नात अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. आम्ही पियाक मेळ्ळे आमचे डेलिगेशन दोन आमचे महाजन बाकीचे सगळे लोक आसले. पियाक आमी सांगले की तुम्ही डिले केल्या बद्दल आमी SP पासून मेळटा म्हणून सांगले. आमी ते DYSPकूय सांगले. आमची थंयसर खूब बाचाबाची जाली तेच्या बरोबर. कित्याक तुम्ही आसतना तुम्ही वयल्यान ते केले कशें पूण आतां तो कितें म्हणपा लागलो की आमी ताका सांगलें 41 सेक्शन लाय कितें लाया पूण ते अरेस्ट जावपाक जाय. तेणी आतां कितें सांगलां कोर्टाचें परमिशन घेता आमी आनी ताका अरेस्ट करता म्हणून. जर ताका अरेस्ट केलें ना न्हू आमी ताका डायरेक्ट सांगलां की लॉ एंड ऑर्डर आमी हातीन घेतले. आमी कितें करूं शकता. आतां जर हांगा 500 लोक जमले न्हू आमचे कडेन कॅपेसिटी आहा 5000 लोक जमा करपाची. लॉ एंड ऑर्डर जर हातीन घेतलो आनी अख्ख्या गोंयच्या लोणांक आनी सगळ्या भक्तगणांक जर उलो केलो न्हू ते हातीन हाडून वयतले. पूण हांकां आमी एकूच विनंती करता की हेंच्यांनी म्हणटा ते ताका ताबडतोब अरेस्ट ते वालांकिणी आसूं नाल्यार आनी खंय आसूं. पुलीस तेंच्यांनी आतां कितें सांगलां की ते वालांकिणी आहा. आतां वालांकिणी मिलून जर हेंच्यांनी आतां म्हाका सांग जर समज जाल्यार हाडिना ओडून भायरसून खंयसून चोरांक आनी कोणाक हेंका आमी अजून टायम म्हणजे ताका सांगला जाता तितले बेगीन हाडा म्हणून. कळ्ळें तुमकां. पळय आतां तेंच्यांनी कोर्टाक हें केलां म्हणटा न्हू हे पळय ते आतां कोर्टाचे प्रोसिजर बी चालू आहा न्हू. पळय येता ते कशें येता ते नाल्यार परते मागीर येवचेच पडटलें न्हू. पळय ते मागीर तेणी ती आधार कार्ड दाखयलें मागीर आधार कार्डाचेर अशी डेट कितें जातली तेची म्हणल्यार आतां जेन्ना तेजी पळय ओरिजिनल गावली न्हू ती एप्रील 2006 म्हणजे एप्रिलान ते 18 जाले या 2024 म्हणजे ते 18+ जाले म्हणजे मेजर झाले न्हू. मेजराची कितें आधी सेक्शनां बी लावन तेजेर ती एक्शन जातली. शिरगांवच्या लयराई देवीच्या जात्रेविशीं लोकांच्यो भावना दुखावपी चेडवा आड गुन्यांव नोंद केला. ताका कायदेशीर नोटीसूय दिल्या. पूण न्यायालयाचे परवानगी शिवाय चेडवाक अटक करपाक मेळना अशें पुलीस उपअधीक्षक संदेश तोडणकर सांगता. आमी तिका सांगलें तितून आमी ऑलरेडी पनिशमेंट जे लेस दॅन 7 years असले कारणान 41 year नोटीस दिलेली आसा तिका. आनी 41 year नोटीस दिल्या नंतर जर अरेस्ट करपाची गरज पडटा तर कोर्टाची परमिशन घेवपाक जाय. अकॉर्डिंगली वी वील रायट टू द कोर्ट.
सो एक्झॅक्टली वॉट कितें जालें तें कितें विशय आशिल्लो तो म्हणून हे इतके नाही, इतक्या दिसात एक चेडवान कोणी सोशल मिडियाचेर कितें स्टेटस घातलो की ते शिरगांवच्या अमखणा बद्दल आनी तेतून ते नंतर आमी एक FIR केलो तेणें आपल्यो भावना दुखावले म्हणून. ओके सर आतां कितें फुडलें फर्दर इन्वेस्टिगेशन कितें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा, कोर्टाक आमी बरयतले आज आनी ज्या प्रमाणे डायरेक्शन येता त्या प्रमाणे फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू उरतलें. सर ते गॅदर जाल्लो क्रावडाचो तेंचो डिमांड आशिल्लो की इमिजिएट अरेस्ट मागताले ते. ना ते जेन्ना तेंचे डेलिगेशन येयल्ले भितर तेंकां आमी समजून सांगलें जी डायरेक्शन आसा कोर्टाची त्या प्रमाणे एकदां 41 डेची नोटीस दिली जाल्यार आमकां डायरेक्ट अरेस्ट करूंक मेळना. तशें आज सुप्रीम कोर्टाची गायडलायन्स आसा त्या प्रमाणे तांकां मागीर कन्विन्स जाले तेंकां सांगल्या नंतर ते रिस्पॉन्स एक्चुअली सर ते चेडू आसा ते मायनर ना चेडू एप्रिलान कंप्लीट केली तेणें 18 वर्सां चेडू मेजर आसा. सो सद्या तांचो डिमांड की अरेस्ट करपाचें चेडवा. तेंचो डिमांड आसा ते प्रमाणे हांवें तांकां एक्सप्लेन केलो की ताका 41 डे नोटीस दिलेली आसा ती कंपल्सरी आसा सुप्रीम कोर्टाची गायडलायन्सा प्रमाणे 7 वर्सां सकयली जर पनिशमेंट आसा जाल्यार ती दिवपाक जाय. दिल्या नंतर विदावट कोर्ट परमिशन आमी अरेस्ट करूंक जायना. गोमंतक टीव्ही खातीर म्हापशेच्यान स्नेहा असोटीकार. ह्या आशिल्ले टी टायम बुलेटीन मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. An Institute of Hotel Management and Catering Technology. Admissions open with 100% job guarantee in Goa, India. Overseas degree diploma certificate courses in hotel management. He's the chairman and the chief executive of ANN Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa. He's here with us, most popularly known for and as a Dr. A.N. Nagwekarji, the pride of Goa. It's a huge honor, sir, to have Dr. Anand Rao Nagwekarji here with us. Nova Cidade Commercial Complex S1 Building. Alto Porvorim. Bardes, Goa. Contact 9326114919. Basic Party Makeup Workshop, Saturday 25th May 2024. Venue, Fashion TV Saloon, Margao. Batch 1, 11 a.m. to 12 p.m. Batch 2, 12 p.m. to 1 p.m. Batch 3, 2 p.m. to 3 p.m. Registration fee ₹500. Limited seats per batch. For more details and registration, contact 8625 925 299. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय.